Like, subscribe, and get notified. Sangli Municipality Chairperson Archana Gaonkar said that the Municipal Council will lift dumped garbage as soon as possible and all members will find a solution to it. Vice Chairperson Kairos Cruz said there is no place to keep the stray cattle. Councillor Meshu De Costa thanked Herald TV for taking up the SMC garbage issue. He also raised the issue of dangerous trees in the town and town hall. आयज मिटिंगेक खऱ्या अर्थान पयलो इश्यू म्हणजे आमच्या सिमेंट्रीचो जे सिमेंट्रीच्या फाटल्यान आनी ट्रायबल वेलफेअर सेंटर हिंगा जी गार्बेज आहा ती गार्बेजीचो इश्यू खंय तरी आयज कावन्सिलान डिस्कस जालो. हांवें सांगला ते भशेन हांव धावूय कावन्सिलराक देव बरें करूं म्हणटा, चीफ ऑफिसराक देव बरें करूं म्हणटा, तेच बरोबर इंजिनियराक एग्री जाले ते की थिंगा गार्बेज ना उडयता, फक्त माती घालपाची, ती बी विथ केअर आनी विथ सुपरविजन कर म्हटलां. हांव देव बरें करूं म्हणटा खास आमचे हेराल्ड न्यूज पेपर, त्याच बरोबर हेराल्ड टीव्ही, त्याच बरोबर बाबा आल्फ्रेड ताजो रिपोर्टर आनी हेराल्ड टीव्हीचो रिपोर्टर बाबा गौरेश सतरकर हेंकाय मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण एक जेन्युअन इश्यू ट्रायबलाकूय लागतालो वेलफेअर सेंटरा कडेन आनी कॅथलीक सिमेट्रीकूय लागतालो, तो तुमी घेतलो, हायलायट केलो पेपराचेर, तसो टीव्हीचेर. हांव तुमचे आभारी, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज तो सॉल्व जाल्लो आहा. दुसरो इश्यू आहा तो टावन हॉल. टावन हॉल बरें डेंजर कंडिशनान आहा. आमकां इंजिनियरींग कॉलेजीन रिपोर्ट दिल्लो आहा ते डेंजर कंडिशनान म्हणून 7 वर्सां पयलीं, पूण अजून तिंगा तर इश्यू जाल्ल्या देखून ते अजून ते आमी डेमोलिश केलें ना. ते आमी बेगीन डेमोलिश करचें. म्हणजे धावूय कावन्सिलराक देव बरें म्हणटा. आनी टावन हॉलाचेर हांव जावं आमचे सगळे कावन्सिलर एक मताचे आसले, बाब संगम नायक जावं बाय फौजिया, बाब रुमाळ, हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. पळय कालची तो बोवाळ जालो पळय गार्बेज उडयलो म्हणून, ते आमचे एक कितें हें जालें ते आमी क्लीन करता. आनी मसणीचे जे PWDचे जे उदक हें करतात, यूज करतात, तें कितें करपाचें अशें थारायल्लें. मसणीचे ते आमी आतां शिवून हें केलां न्हू की आमी तेका म्हणजे फेवर करता, एक आमकां हें करचें अशें म्हणून की मेन हजाराच्यान बेश्ट बील येता न्हू, तेतूंतल्यान आमकां एक हें जावचें म्हणून आमी मागतलीं तेंचे कडेन आमकां एक बरें करचें अशें म्हणून. कित्याक आमचें कितें म्युन्सिपाल्टीचें काम दिना न्हू, तेचे डिपार्टमेंटाचें आसा तें फुकटच आसता. आनी गोरवां जी भटकी गोरवां वयल्यान तुमी कसलें डिसिजन केलां आनी कितें थाराव बी मांडला कशें? सद्या तेणी आतां आमी तेंचे कडेन उलयलीं आनी जाता रिव्यू करतलीं आमी. आनी ते चालू आसा आमचें लेबर चालू आसा गोरवां कडेन काडपाचें, पूण आमी रावले आतां सद्या लेटर केलें. आज मिटींग जाली, गार्बेजीचो इश्यू आसलो. काल मॅशून एक न्यूज दिल्लो, तो न्यूज तुमी पळयला सगळ्यांनी आनी तेजेर फ्लॅश जाल्लो. थिंगा बाबा मॅशून म्हणलें, वायस चेअरपर्सनान म्हणलें हिंगा आमच्या गुंजे मळार उडोवपाक मेळटा म्हणून. सो गुंजे मळार हांव गेले ते 2 वर्स पयलीं कंप्लिटली निवळ करून घेयल्लें आनी थिंगा आमची MRF शेड येवपा आसली आनी MRF शेड येवपा आसली, ती लोकांचो बोवाळ जालो आनी ती शेड टेंडर जालो, तो कॅन्सल जालो आनी ती शेड गेली. आनी आमी जी आमची गार्बेज आसा ती सेग्रिगेट करून सद्याक काकोड वताय आनी जे आमी भायले मटेरियल काडटाले गटरार बिटारले तें शिमतरी कडेन एक डीप आहा तें आमच्या शिमतरी हाटल्यान, ते डिपां उडोवपाक लायिल्ली. पूण अकस्मात एक कोणे हाडून थिंगा कितें उडयलें तें खबर ना, काय कावन्सिलान उडयलें आमच्या हेणें कोणें खबर ना. आमी तें उडोवपाक तांकां परमिशन दिवना, कांय सांगूना कावन्सिलार आमचे जे सुपरवायझर आहा तांकां. पूण हांवची थिंगा काल व्हिडिओ घालून चोयलें कित्याक आमी हे दिसान जी शिमतरी हाटल्यान पावलो नाय, ती डीप आहा म्हणून थिंगा माती आहा ती भरून उडोवपाक सांगली. आनी गोरवां जी भटकी गोरवां आसा तेंचे वयल्यान कितें सोल्युशन काडलां? आयज भटकी गोरवां आहाय ती कितें जालां, आमी हे गोरवांक सांगे म्युन्सिपल कावन्सील आहा तें पोसपाक शकना, कित्याक कारण आमचे कडेन गोटे नाय आनी तांकां सांबाळपाक आमचे कडेन. Bureau Report, Herald TV. Watch on Herald TV.